सगळे आमी देमी घालुया. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देवबा, एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देवबा. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्याक आमकां आपोवन हाडल्यान देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देवबा, एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देवबा. एकाच आत्म्या वरवीं एक कुडगोडचे खातीर एका जिवान जिवूंक आमकां आपोवन हाडल्या देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देवबा, एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतेज, एकलोच आमचो देवबा. देवान आमकां एकाच बावार्ता उदेशी आपली पोरजां केल्या. पवित्र सभेचे वांगडी कशी आमचो बावार्थ एक, आमचो बोरवोसोय एक. आमच्या काळजांनी जो देवान मोग घाला तो मोग एक. एकाच पवित्र स्नानान आमकां सगल्यांक वांटो मेळ्ळा. आनी ह्याच पासत कातोलिक पवित्र सभेची वांगडी कशी, जेजूची पाटलावदारां कशी आमी एकामेकाक हात दिवन एकामेका बरोबर आमी जियेता. ही जावन आसा आमची पवित्र सभा. आनी पवित्र सभेचे मस्तक आनी फुडारी जावन आसा जेजू. तो सदांच आमचे बरोबर आसा. हुंड्याच्या रुपान पवित्र सभेचे मस्तक आनी फुडारी जेजू देवाचो पूत आमचे बरोबर आसा. सगल्या बावार्थान आनी खालतिकायेन आमची मान बागोवन जेजू पवित्र सभेच्या फुडाऱ्याक आनी मस्तकाक आमचो नमस्कार आमी करुया. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, आमचे पवित्र सभेन पाप साहेबा खाला
फाल्यांच्या दिसा परिशोदेची उक्तावणी जावची आसा. 2023 वर्सा ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत रोमा शारांत बिस्पाची 16वी सामान्य सभा भरची आसा. आनी फाल्यां आमचो पाप साहेब 10 तारीख ऑक्टोबराची 2021 वर्सा रोमा शारांत हे परिशदेची उक्तावणी करतलो. आनी ह्याच पासत आमी गोंयांत आसलेली पवित्र सभा हे परिशदे पासत देवा लागीं मागूंक हो थोडोसो वेळ आमी भेटोवया. ही परिशद आमच्या कातोलिक धर्मांक एक व्हड खेरीत देवाच्या आशिर्वादाची घडणी. आनी ह्याच खातीर देवाचो उजवाड, देवाचो आदार मागूंक गोंयची आनी दामांवची पवित्र सभा कशी आमी ह्या वेळार जेजू मुखार एकठांय जाल्या. फाल्यांच्या दिसा पाप साहेब रोमा शारांत, वातिकान शारांत पवित्र मिसाची भेट भेटोवन हे परिशदेची उक्तावणी करतलो. आनी आख्या संवसाराक शिंपडलेले दर एके पवित्र सभेन दर एक बिस्प येता त्या आयतारा ऑक्टोबराचे 17वेर आपले दियोसेजीन हे परिशदेची उक्तावणी करतलो. आमच्या गोंय दामांवचे पवित्र सभेनूय आमचो बिस्म साहेब से कॅथेड्रल ओल्ड गोवा हांगासर मिसाची भेट भेटयतलो ऑक्टोबराचे 17 तारखेर. आनी हे परिशदेक आमच्या गोंयांत सुरवात दितलो. ह्याच मोनान ह्या सगळ्या वावरा पासत, परिशदेच्या वावरा पासत मागूंक जेजू मुखार ह्यो थोड्यो घडयो आमी सारुया. पाप साहेबान हे परिशदेचो विशय आमकां दिला आनी तो म्हणल्यार फॉर अ सिनडल चर्च कम्युनियन पार्टिसिपेशन मिशन. आमचे कोंकणी भाशेन आमी म्हणटले हांव परिशदीक सभा एकचार सहभागेलीपण मिसांव हो विशय आमकां उगडास करता की जेजून घडलेली पवित्र सभा एकामेकाक हात दिवन चलोवंक जाय. आमचे मदें एकचार आसूंक जाय, सहभागेलीपण आसूंक जाय आनी जेजूची बरी खबर सगळ्या संवसाराक परगटूंक आमी उर्बेन वावरूंक जाय. हे आमचे एक एकल्याच्या मनांत हाडुया.
मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, फाल्यांच्या दिसा रोमा शारांत परिशदेची उक्तावणी जातली. हे परिशदेक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमच्या पाप साहेबाक, सगळ्या संवसाराक आसलेल्या बिस्पांक, लौकीक बावार्थ्यांक, याज्ञिकांक, मोठवाशांक, संस्कारलोल्या भावां भयणांक ह्या वेळार पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमी मागतले. देवाक जाय ते भाशेन हो परिशद फुडें वचूं आनी हे परिशदे उदेशी पवित्र सभेक जाय तें बरेंपण येवं, पवित्र सभेन एकचार वाडूं, सहभागेलीपण वाडूं, पवित्र सभेच्या मिसावांक अदीक आनी अदीक नेट मेळूं, हेच मनान धरून ह्या वेळार पवित्र आत्मो मागुया. पवित्र आत्म्याची शक्ती मागुया. पवित्र सभेच्या दोरेका वांगड्याक, पाप साहेबाक धरून सगल्यांक, एक एकल्या पवित्र सभेच्या वांगड्याक आमच्या मनांत हाडून पवित्र आत्म्याचे गोठायेन आनी उजवाडान आमकां बोर म्हूण हें गायोन चलतना आमच्या काळजाचे मागणे देवाक उबारुया. As we gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desire, sweep across our hearts with holy fire. Have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice. Have your way. Be glorified in everything we do. Be glorified in everything we say. Have your way. This is your house, your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, your home. We welcome you today.
सर्गींचे बापा, पवित्र सभेच्या देण्या बसत आमी तुका आर्गां दिता. पवित्र सभेचे वांगडी आमकां करून तुवें आमकां जाय त्या देण्यांनी भरल्याय. भावार्थाचें देणें तुवें आमकां फावो केलाय. जेजू सोरवंडाराक आमचो सोमी पवित्र सभेचे मस्तक म्हूण मानून घेवन आमच्या जिविताक तुवें नवी दिशा दिल्याय. पवित्र सभे उदेशी जी देणी आमकां फावो जाल्या, पवित्र सभे उदेशी तुजी कृपा, तुजो आशिर्वाद जी आमकां मेळत आसा, ह्या सगल्या पासत आमी तुका आर्गां दिता बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या. ओगेपणान एक एकल्यान पवित्र सभेच्या देण्या बसत देवाक आर्गां दिवची. पवित्र सभेचे आमी वांगडी आनी पवित्र सभेची वांगडी देखून देवाचें जिवीत आमकां मेळ्ळां. देव जिवितान जेजू उदेशी आमी वाडत वेता. संस्कारां उदेशी देव आमकां पोसता. देवाच्या उतरान देव आमकां पोसता. एकामेकाच्या मोगा उदेशी देव आमकां आपल्या मोगान वाडयता. ही सगळी देणी आमकां पवित्र सभे उदेशी देव दिता. देवाक आर्गां दिवया. जेजून घडलोली पवित्र सभा आमकां एक एकल्याक एक देवाचें देणें. हांव जेजूचे पवित्र सभेचो जिवो सांदो. I am a living member of the church. आनी हांव जेजूचे पवित्र सभेचो जिवो सांदो देखून पवित्र सभेन एकचार बांदूंक म्हाका जबाबदारी आसा. पवित्र सभेच्या वावराक खांद मारूंक, आत बोट घालूंक म्हाका कायदो आसा. आनी जेजूची बरी खबर सगल्या मनशांक परगटूंक ही म्हजी जबाबदारी. ओगेपणान हें ओळखून घेवया. The church is a communion. The life of the church is communion. The life of the church is participation. The life of the church is mission. हे मनान धरून रोमा शारांत फाल्यांच्या दिसा जावची आसा ते उक्तावणे पासत ओगेपणान मागुया. Let us pray for our Holy Father, Pope Francis. आमच्या पाप साहेबा फ्रांसिसा पासत ह्या वेळार ओगेपणान
आमी सगळीं मागुया. जेजूच्या नांवान ह्या संवसारान तो पवित्र सभा चलयता आनी हो परिशोध जो फाल्यांच्या दिसा तो उक्तावणी करतलो, सुरू करतलो, देवाच्या आत्म्या प्रमाणे ती फुडें वचूं. आमच्या पाप साहेबाक उजवाड दी म्हूण मागुया. आमच्या पाप साहेबाक कुडी आत्म्यांची भलायकी दी म्हूण मागुया. आमच्या पाप साहेबाक पवित्र आत्म्यांची जाणवाय दी म्हूण मागुया. ओगेपणान आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या पाप साहेबाक हाडून जेजूच्या हातान आमी ताका घालुया आनी ताचे पासत मागुया. Ekat monan, ekat kalsan, tuझे मुखार्या मी येतो. Ekat monan, ekat kalsan, तुझे मुखार्या मी येतो. ओतुंबराचे 17 तारखेर संवसाराक शिंपडलोल्या दर एके पवित्र सभेन परिशदेची उक्तावणी करची म्हूण पाप साहेबान मागलां. आमच्या गोंयांतूय आमचो बिस्म साहेब से कातेद्रालांत मिसाची भेट भेटोवन परिशदेची उक्तावणी करतलो. आमच्या बिस्म साहेबा पासत आनी परिशदेचो वावर आमच्या गोंयांत फुडें वचूंक जायतीं जाणां बारीं वावुरतात. आमची लौकीक भावां भयणां, याज्ञीक भाव, माद्री भयणी, मोटवाशी भावां भयणां, ओगेपणान आमचे गोंयचे पवित्र सभे पासत, आमच्या गवडी बापा पासत, आमच्या बिस्पा पासत आमी मागुया. Ekat monan, ekat kalsan, तुझे मुखार्या मी येतो. Ekat monan, ekat kalsan, तुझे मुखार्या मी येतो. जेजून घडलोली पवित्र सभा एका मोनाची, एका काळजाची जावंक जेजूचो हुस्को आनी आमच्या पाप साहेबाचोय तोच हुस्को पवित्र सभेन एकचार आसूंक. That there may be communion in the church. पवित्र सभेन सहभागेलीपण आसूंक. सहभागेलीपण म्हणल्यार एकामेकाक आत दिवन, एकामेकाक बरोबर घेवन, एकामेकाक सांगातान घेवन जेजूचो वावर ह्या संवसारान फुडें व्हरूंक. असलें मन आमचे पवित्र सभेन आसूंक हो पाप साहेबाचो हुस्को. आनी तिसरे सुवातेर जेजून पवित्र सभेक एक मिसांव दिला, एक वावर दिला. ताणें म्हणलां सगळ्या संवसाराक वचात
आनी बरी खबर परगट करात. आमच्या पाप साहेबाचो होय हुस्को जेजून घडलेली पवित्र सभा उर्बेन मोगान जेजूची बरी खबर सगळ्या मनशांक आयजूय परगट करूंक पावूं हेच मनान धरून हे तीन हुस्के एकचार सहभागेलीपण आनी मिसांव हे तीन हुस्के मनान धरून ही परिशद समोरमोंग ताणें आमकां उलो मारला. असलें काळीज मन आमकांय एक एकल्याक एकचाराचें मन सहभागेलीपणाचें मन आनी जेजूचो वावर फुडें व्हरपाचें मन आमकांय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. एकाच मोना एकाच खालसाण तुझे मुखार आमी येता. एकाच मोना एकाच खालसाण तुझे मुखार आमी येता. थोड्यो घडयो ओगेपणान सारुया. आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेली जेजूची पवित्र सभा एक. संवसाराच्या खंयच्याय कोनशाक आमी आसूं जेजू बरोबर आमी सगळीं एक. Let us feel one with the universal church because we are members of the one church of Christ. जेजून घडलोले एकेच पवित्र सभेचे आमी सगळीं जीवे सांदे. हे पवित्र सभे पासत बापाक उलो मारुया. फाल्यांच्या दिसा वातिकान शारांत जावची आसा ती उक्तावणी परिशदेची उक्तावणी हे घडणे पासत मागून आनी आमची एक एकल्याची मागणी बापाक उबारून जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा मुखार आमी ती दवरुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमची मान बागोवन जेजूक आमी नमस्कार करुया आनी ताचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया.
thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you,